म्हणल्यार असो ताका मारलो रोडांनी, तेजे तकले कडेन 3-4 कडेन ताका मारलो, तेजे मिसिसीक मारलो, तेजे धाकटे चेडूं आसलेले त्या चेडवाकूय मारण केलें, तेंची एक जाणटेली आवय आसलेली सिनियर सिटीजन तिकावूय मारले. अशें सगळ्या फूल फॅमिलीक मारून जे तांकां कितें मेळटा ते सगळे ते लुटोवन ते फॅमिलीक गेल्लेले आसा. फक्त देवाचो इतो व्हडलो आशिर्वाद आसा कित्याक तो सागर अजुनूय हॉस्पिटलान आसा. आता ताका परत GMCसून ट्रिटमेंट करून बॅक टू बॅक 3 केसी जाल्या, म्हापसा, दोनापोल आनी आता वास्को. आमी सोसून घेवचे ना. आनी तुवें कितें तरी करपाक जाय, जायना जाल्यार दुसरो कोण सेकंड नंबर आसा तेका ते पोझिशन दी आनी हे सेफ दवर. गोंय आमचे सुंदर, म्हाका दिसता हे सेफ दवरपाची गरज आसा. म्हापसा जाली, पोंडा जाली आनी प्लस एटलिस्ट दोनापावली जाली आनी ते व्हडल्या व्हडल्या लोकांचेर जाले, डॉक्टराचे, मागीर कोण आमचे बिजनेसमॅनाचेर. अजून ते ट्रेस जावना जाल्यार चल्ला कितें लॉ अँड ऑर्डर टोटली कोलॅप्स जाल्ले आसा. लोक फियरफूल जाल्लेले, लोकांक भिरांत दिसता. हांगा डेकोटी जाता, मर्डरूय जाता, मारहाणी जाता, हांगासर रेपूय जाता आनी गँग कितें लोकूच जनता कोण दाखयतले. म्हाका दिसता हांकां बरे भशेन समज धरले जाल्यार तांकां प्रिजन दिवन तांकां बरे भशेन आनी जे बेलीचेर मागीर सुट्टा तशें जावपाक जायना. समज गावले जाल्यार तांकां म्हाका भायल्या वाठारांतल्या लोकांच्या मदीं ताका सोडपाक जाय. तेंची हालत ताका लोकूच कोण दितले. हांकां शिक्षा तसली मेळपाक जाय. कित्याक जशें ते पळोवन शिकता पळय तशें लोकांक भिवपाची गरज आसा की आतां लोकांक घरांत सुद्दां येवन लोक मारपाक लागलेले आसा आनी तेंचे पयशे व्हरपाक लागलेले आसा. आमी पिक्चरान पळयताले अशें 7-8 लोक येता तोंडाक बांदून आनी रियलिटीन जेन्ना ती सांगताली तितली भिल्लेली आसा फूल फॅमिली हार्टशाक. एक दुखद इन्सिडंट जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता असो इन्सिडंट आमच्या ह्या एरियेन म्हाका दिसता फर्स्ट टायम जाल्लो आसा. कित्याक अशी कितें एक गँग रॉबरी जाल्लेली आसा आयज आमच्या बिल्डिंगेन बायणा वाठारांत चामुंडी बिल्डिंगेन आमची सागर नायक फॅमिली आसा. आनी ही फॅमिली सागर नायक फॅमिली ही एक वेल नोन फॅमिली, एक तेंची व्हडली फॅमिली आसा आनी ती हांगा आमच्या बायणा वाठारांत कितलीशी म्हणजे पोर्चुगीज टायमा वचून ती हांगा रावता. आनी तेंचे एक आख्या ह्या सोसायटी भितर एक नांव आसा नायक फॅमिली म्हणटा ती. आनी आयज ह्याच बिल्डिंगेचे ह्याच सोसायटीचो तो चॅरमॅनूय आसा सागर नायक. आनी आयज तेंच्या घरा कडेन काल राती कडेन सकाळी फुडें 2:30 सुमार एक जे 8 जाण मास्क लावन तोंडाक तेंच्या घरा भितर सरले आनी आख्या त्या फॅमिलीक म्हणल्यार तेंचो जो सागर नायक आसलो तेजे मारहाण केले. म्हणल्यार असो ऑलमोस्ट ताका मर्डर करपाच्या परिस्थितीन म्हणल्यार असो ताका मारलो रोडांनी, तेजे तकले कडेन 3-4 कडेन ताका मारलो, तेजे मिसिसीक मारलो, तेजे धाकटे चेडूं आसलेले त्या चेडवाकूय मारण केलें, तेंची एक जाणटेली आवय आसलेली सिनियर सिटीजन तिकावूय मारले. अशें सगळ्या फूल फॅमिलीक मारून जे तांकां कितें मेळटा ते सगळे ते लुटोवन ते फॅमिलीक गेल्लेले आसा. फक्त देवाचो इतो व्हडलो आशिर्वाद आसा कित्याक तो सागर अजुनूय हॉस्पिटलान आसा. आतां ताका परत GMCसून ट्रिटमेंट करून ताका चिखले हॉस्पिटलान हाडलेलो. आतां परत ताका चिखले हॉस्पिटलानसून GMCन व्हरता. तो खरोच बरो ना. हालींच तेजी बायपास जाल्लेली आसलेली, तेज्या हार्टाचो प्रॉब्लम आसल्या कारणान ते ऑपरेशन केल्लेले आसलें, तेजे ताका स्टंट बसयल्लो आसा. सो तेजी ऑलरेडी हेल्थ कंडिशन वायट आसल्या कारणान प्लस हो अटॅक जाल्ल्या प्रमाणे. आनी एक सगळ्यांक इम्पॉर्टंट म्हणल्यार असो इन्सिडंट आमी केन्ना आयकून नासलो. असो एक गँग रॉबरी, एक 8 जाण मास्क तोंड धापून अशें फाटल्या वाटेनसून येवन CCTV कॅमेरा अशी आसा, बट तेंच्यांनी सगळी स्टडी करून खंयसर CCTV कॅमेरा कवर जायना एरिया, त्या एरियेनसून ते भितर येयल्या उपरांत बाकीचे सगळे तेंचे शेजारी आसले तांकां भायरसून किळ्यो घातले तेंच्या फ्लॅटाक आनी हेंचे दार म्हणून किचनानसून ते एंटर जाले. म्हणजे हेज्या पयलीं हे घटना घडोवच्या पयलीं म्हाका दिसता तेंच्यांनी खंय तरी हे सगळे सर्वे केल्लेली आनी ते सर्वे करूनच तेंच्यांनी ही रॉबरी केल्लेली आसा. आयज पुलीस सगळे फूल फ्लेज एक्टीव जाल्लेले आसा. आमचो PI, DYSP, SP सगळे जाण DGP सगळ्यां कडेन म्हाजे उलोवप जाल्लेले आसा आनी सगळे जाण फुडें सरोन म्हाका दिसता आयज आतां फॉरेन्सीक लोक येवन सगळे इन्क्वायरी करपाक लागलेले आसा. आनी म्हाका दिसता इमिजिएटली आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आतां हांव वचून हे विशयाचेर उलोवपाचो आसा आनी बेगीनचे बेगीन जे कोण कल्प्रीट आसा जेंच्यांनी रॉबरी केला ती केला, प्लस येदो व्हडलो हल्लो हे नायक फॅमिलीचेर केल्लो आसा, सागराचेर केल्लो आसा, तो मरता वाचलेलो आसा. बट तरी आसून तो सिरियस आसा
सो देवा कडेन इतलीच प्रार्थना करता तो बेगिना रिकवरी जावची आनी गव्हर्मेंटान आमच्या पुलिसान म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या पुलिसांचे बेगीनचे बेगीन हे चोरांक ते धरतले आनी हो न्याय म्हणटा तो हे नायक फॅमिली दितले. चामुंडी बिल्डींग आसा आमच्या बायणा वाठारांत एक्चुली खूब वायट गजाल आनी भयानक गजाल खंय तरी हे आमच्या ह्या वास्को शहरांत जाल्लेली आसा. म्हाका वायट दिसता की जे पर्यंत म्हापसा जालें, कलंगूट जालें आनी आतां वास्कोन टायम बरो आसलो म्हणून म्हाका दिसता सागर आमचो नायक हांचो जीव वाचलो म्हणटा. आनी ते चेडू जे भशेन चेडवान बापायक प्रोटेक्ट केलें, बापाच्या तकलेर कितलेशे वार केले आनी जेन्ना व्हडलो वार करतना तेणी आपलो हात घालून आनी आपलो हात डॅमेज करून घेतला त्या चेडवान. खरेंच तेका लागून खंय तरी बापूय सेफ आसा. इतलें करून सुद्दां जे जे जालां तेका ते भायर येवन सगळे फ्लॅट्स आसलेले हांगा बिल्डिंगेन म्हाका दिसता 25-30 फ्लॅटां आसलेलीं आनी प्रत्येक फ्लॅटार वचून तेणी विंडोतल्यान जम्प करून प्रत्येक लोकांक जागृत करून लोकांक हेल्पाक आपयले आनी खंय तरी तांकां आमच्या हॉस्पिटलान व्हेले. म्हाका वायट दिसता की जेन्ना आमच्या हांगासर हेल्थान तांकां शिफ्ट केले जीएमसीन आनी जीएमसीन ओके म्हणून परत हाडलो, परत ताका खंय तरी आनी नोजोंक जालें. म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी आमचें हेल्थूय डिपार्टमेंट खंय तरी रॉंग करता. इतली व्हडली केस चल्ला, इतलें महारण जाला तरी सुद्दां डिस्चार्ज दिता आनी तुमी धाडटा आनी खंय तरी आतां परत तेजें नोजोंक जाला आनी खंय तरी ताका परत एडमीट केला. हें तरी खंय म्हाका दिसता खंय तरी हें रॉंग जाता. गोंयान खंय तरी लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाला. आयज जे आमच्या 15 वर्साचे ते बाय जे म्हाका बरें दिसता की तेजेर बाबड्यात काय अन्याय जावंक ना. खंय तरी मॉलेस्टेशन रेप जाल्ल्या खंय तरी आमी आयज हांगा म्हाका दिसता आमकां नाका जाल्लेले वास्को रावपाक. तरी सुद्दां आमचो गव्हर्मेंट फेल्युअर जाता तेजे दोळे उगडाना. अजून इतल्यो केसी जाल्या दिन दाडे म्हणटा. कित्याक सांग दोनांक ह्या बिल्डिंगेक सीसी कॅमेरा आसात, सगळे कडेन कंपाऊंड वॉल आसा, कंपाऊंडेड आसा. बरी बिल्डिंग, इतली बिल्डिंग आसून सुद्दां सगळे बरे लोक आसा आनी हो इन्सिडंट जावप म्हटल्यार खंय तरी लोकांचेर गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल ना. जे ड्रग्स पिवन येता, जे सोरो पिवन येता, जे 8 जाण डॅरिंग करून रातचे 2 हे बिल्डिंगेन भितर सरता आनी अटॅक करता. म्हाका दिसता खंय तरी टोटल फेल्युअर. हे म्हाका हांगासर उलोवपाक लज दिसता की लोकांक अशें उलोवन दाखोवंक जाता की कितें कितें जाता हांगासर. म्हाका दिसता ही फॅमिली हांव मागता दाम बाबाचो आशिर्वाद आसलो म्हणून खंय तरी तांकां ते बरे बिझनसमॅन. हांव तेंच्या रिलेशनान म्हटल्यार हांवूय बिझनसमॅन कितलीशी म्हाका दिसता 25-30 वर्सां आमी ट्रान्झॅक्शन केला एज अ बिझनसमॅन आनी खरेंच एक नामवंत बिझनसमॅन म्हणून तांकां वळखले जातात. आनी जे लुकसाण जालें हांव म्हणटा खूब येला जे आतां पळय हालींच दिवाळी जाल्या खुबशे भांगार तेंचे आसले, कॅश आसलेले, ते कॅश भांगार परत येता. पूण जेन्ना हे लायफ एकूच चली तेका सपोज वायट बरें जाल्लें जाल्यार कोण जबाबदार आसलेलो? कोण जबाबदार आसलेलो हेका? प्रमोद सावंत साहेब जागो जा, तूं न्हिदला. हांव मागता तुजे कडेन जागो जा. तूं डिटेक्ट करूंक शकना. बॅक टू बॅक 3 केसी जाल्या म्हापसा, दोनापोल आनी आतां वास्को. आमी सोसून घेवचे ना आनी तुवें कितें तरी करपाक जाय. जायना जाल्यार दुसरो कोण सेकंड नंबर आसा तेका तें पोजिशन दी आनी हे सेफ दवर. गोंय आमचें सुंदर. म्हाका दिसता हे सेफ दवरपाची गरज आसा. चामुंडी फॅमिली खरोखर ते संकल्पान सांगलेले ती एक नामवंत फॅमिली आसा. आनी हो जो सागर म्हणटा प्लस तेजी मिसीस अशी डावन टू अर्थ आयज आमी अमूल म्हणून ताका वळखले जाता. आनी हांगा सगळे जाण अमूल म्हणटा सगळे फामाद आसा. आयज सकाळीच जेन्ना खबर कळ्ळी जेन्ना जे इन्सिडंट जेन्ना सकाळी आमी पावले हांगा आमी येयलो हांगा एक 9 म्हटल्यार पावले. म्हाका लेट खबर कळ्ळी म्हणून पुलीस म्हाका दिसता सकाळचे 3:30 पासून हांगा आसा आनी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. ही जी संकल्पान सांगल्या पळय ती जी गजाल जाल्या पळय ती आख्खे म्हाका दिसता आमच्या वाठारांत केन्नाच पळोवंक नासलेली आमी. रिसेंटली आमी आयकलेली म्हापसा एक इन्सिडंट सेम जाल्लेले. अशेंच एक फॅमिलीक घर धरून बांदून तांकां मारण करून तेच्या घरांसून भांगर आनी पयशे घेवन गेलेले. सेम वे आयज हांगा जाल्लेली आसा. सो म्हाका दिसता हे जे जाता पळय खंय तरी रॉंग जाता. म्हाका विश्वास आसा, पूर्ण विश्वास. जशें सकाळी 2:30 तेंची केस जाली आनी 3:30 म्हणटा हांगा पुलिसांनी आपलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू केल्लेलें आसा. म्हाका खात्री आसा की पुलीस हेचे शोध धरतलेच. आनी पूण तेका जे जेन्ना आमकां ते कोण मेळटले कल्पीट जेन्ना मेळटले पळय तांकां योग्य दिशेन तांकां शिक्षा दिवपाक जाय. तांकां लोकां मेरेन सोडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. लोकां मेरेन सोडपाक जाय. तेंचे कितें आहा पळय ते लोकूच जनता कोण दाखयतले.
म्हाका दिसता हांकां बरे भशेन समज धरले जाल्यार तांकां प्रिजन दिवन तांकां बरे भशेन आनी जे बेलीचेर मागीर सुट्टा तशें जावपाक जायना. समज गावले जाल्यार तांकां म्हाका भायल्या वाठारांतल्या लोकांच्या मदीं ताका सोडपाक जाय. तेंची हालत ताका लोकूच कोण दितले. हांकां शिक्षा तसली मेळपाक जाय. कित्याक जशें ते पळोवन शिकता पळय तशें तेजे मिसीस जी आसा सागराची मिसीस आसा एकदम भियारलेली आसा. तिका उलोवपाक जायना. तूं जस्ट इमॅजीन कर, स्वता तुमी इमॅजीन करा ते त्या टायमाचें इन्सिडंट कितें जालां आसतलें. तेजी माणकुलें चेडूं आसा ते ब्लॅकमेल करता, पयशे दिले जाल्यार आपूण ते चेडवाक व्हरता म्हणटा अशें ताका थ्रेटन करता. म्हणजे कशें फील जातलें आवय बापायक म्हणून तेंच्यांनी दिलें. तेच्या भायर तांकां मारलें, रोडान ताका मारलेलो आसा. आयज तो तेजे जिवाक मानहानी जाल्लेली आसा. देवा कडेन मागता तें कांय जायना जाल्यार पुरो म्हणून. पूण एक आनीक मागता देवा कडेन की हे जे कल्प्रीट आहा ते कशें तरी पुलिसांनी हांगा धरपाचें आनी लोकां मदीं सोडपाचें. आयज सकाळी आमकां असली दुख्खद घटना आयकूंक येयला. हांव ह्या वॉर्डाचे कावन्सिलर आनी वॉर्डाचीच न्हू फूल मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी फूल मर्मुगांव तालुक्यांत आमी असली इन्सिडंट जाल्लो केन्नाच आयकूंक ना. आमी पिक्चरान पळयताले अशें 7-8 लोक येता तोंडाक बांदून आनी रियलिटीन जेन्ना ती सांगताली तितली भिल्लुली आसा फूल फॅमिली. हर्षा तिची मिसीस सागराची मिसीस ती तर सांगताली आपलें मंगळसूत्र सुद्दां ओडून व्हेलें म्हणून. सो इतले वेल प्लॅन कसो करून तेंच्यांनी येवन एटॅक केल्लेले आसा. हेज्या फुडें असले इन्सिडंट केन्नाच जावंक जायना म्हणून म्हाका दिसता सीएमान इंटरफियरन्स जावन तशेंच आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाची म्हाका पूर्ण खात्री आसा की बेगीच्या बेगी जे कल्प्रीट आसा ताका धरतले आनी हेज्या फुडें येदो व्हडलो इन्सिडंट कोणाच कडेन घडपाचें न्हू. इतलें एक व्हेरी बॅड वातावरण जाल्लें आसा गोंयान अशें पद्दतीन. चामुंडी मार्केटींग सागर नायक तो आमचो ल्हानपणाचो फ्रेंड, आमी वांगडा खेळपी, आमी रावतले हांगा. आनी तो बिजनेसमॅन तो. जाल्यार काल राती 3 सुमार येवन प्लॅनिंग केली, कशी केली कितें खबर ना. आनी तिच्या घरान वचून भितर वचून डेक्युटी करप, ताका मारहाण करप, तेच्या मिसेसीक मारप, तेच्या चलयेक मारप आनी तेजें सामान विसरलेलें आमी सकाळीं येवन पळोवन गेल्यार. तेची बॅडीन मागीर तेचे ते कबटांतले सामान काडून आनी इतलो टायम तेंच्यांनी तेंची चोरी कॅश आनी गोल्ड घेवन गेल्यार. हे अशें कितें चल्लां ह्या गोंयान हालींच पयलें आसतलें तुमी की सालिगांव डबर मर्डर जाल्लो. मागीर तुमी पोंडा तुमी पयलें आसतली थिंगा शुटींग जाली थंय तुमी. आनी डेकोल्टी तुमी म्हापसा मागीर आमचे म्हापसा जाल्ली, पोंडा जाल्ली आनी प्लस एटलिस्ट दोनापावली जाल्ली आनी ते व्हडल्या व्हडल्या लोकांचेर जाले, डॉक्टराचेर मागीर कोण आमच्या बिजनेसमॅनाचेर. अजून ती ट्रेस जावंक ना. जाल्यार चल्ला कितें लॉ अँड ऑर्डर टोटली कोलॅप्स जाल्ले आसा. लोक फियरफूल जाल्ले, लोकांक भिरांत दिसता. हांगा डेकोटी जाता, मर्डरूय जाता, मारहाणी जाता, हांगासर रेपूय जाता आनी गँग वॉरूय जाता. पेंजीम आसल्या पुलीस स्टेशनाचेर गँग वॉर जाल्ले तुमी पयला आसतलें. आनी तेजेर कितें गव्हर्मेंट कितें जालां, एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर जाल्लें आसा. चीफ मिनिस्टरान टोटल रिजायन दिवंक जाय, तिणें हँड ओवर करूंक जाय गव्हर्नराक की बाबा आपल्या कडेन जायना म्हणून. ते चीफ मिनिस्टराची पॉलिटिकल ती भाशा कितें उलयता ती लोकांक आतां फियरफूल जाल्ली आसा. ह्याच बिल्डिंगे फाटल्यान मदीं एक मर्डर जाल्लें, एक महिलाची चेन स्नॅचिंग आनी तिका मर्डर केल्ली हालींच ह्या दिसांनी. जाल्यार CID डिपार्टमेंट, इंटेलिजन्स डिपार्टमेंट खंय न्हिदलेलें आसा. जाल्यार गव्हर्मेंट दीस बॉदर हिंगा लोकांची परिस्थिती बिगडटली. आयज गोल्डाचो रेट खंय पावला, लोक आयज भिले सगळे. गोल्ड इन्फ्लेशन जाल्लेलें आसा. लॉ अँड ऑर्डर जॉबाचे जॉब फॉर केसाची आयज ती केस वयर चलिल्ली आसा. जाल्यार गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशन करना, FIR फायल करना, इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपर करना म्हणून लोक टोटली भिलेले आसा. आनी हे चळवळ लोकांनी टोटल लोक सांगता की आमी आतां फाल्यां कशें न्हिदपाचें. लोक म्हणटा आमची न्हीद उरलेली आसा म्हणटा. आमी कसलो बिजनेस करपाची, आमी आमच्या भुरग्यांक आमच्या बायलांक भायर कशें धाडूंक शकता. जाल्यार गव्हर्मेंट टोटल फेलियर आसा. आतां एक कावन्सिलरान सांगलें की आपूण हांगासरली कावन्सिलर डेकोटी आमी फर्स्ट टायम पयली म्हणटा ती. हेच्या पयलीं जालें, हेच्या पयलीं गव्हर्मेंट कोणाक जालो काँग्रेसीचो. आयज BJPचो गव्हर्मेंट आहा. आनी तुमकां खबर आहा BJPची डबल इंजीन ट्रिबल इंजीन. BJP गव्हर्मेंट आसतना जाल्यार टोटल फेलियर जाल्यार तुमी हेचेर विचार कितें करूं शकता. दुसरो सांगता की लोकांच्या हातीन दिवपा जाय तांकां धरून, जाल्यार पुलीस फेल, पुलिसां कडेन जायना. मदीं पुलिसांचेर मारहाण केल्ली आसा आनी पुलिसांनी ती बीट केली, स्टार्ट केली, मागीर पेट्रोलिंग स्टार्ट केलें आनी परत बंद केलें. हिंगा पॉलिटिकल इंटरफिरन्स आहा अशें दिसता. पॉलिटिकल लिडर ह्या पुलिसांचेर दबाव हाडटा म्हणून पुलिसांनी सेपरेट इन्क्वायरी करची, इन्व्हेस्टिगेशन इंडिपेंडंट करचें. म्हाका दिसता खंय तरी इनवॉल्व जाता पॉलिटिकल लिडर आनी तेच्या खातीर हांगासर लॉ अँड ऑर्डर टोटल कोलॅप्स जालें. आमी रिक्वेस्ट करता लोकां कडेन की तुमी सावध रावा आनी ह्या फुडें चिंतून रावा तुमी. आनी टोटली गव्हर्मेंट चीफ मिनिस्टरा कडेन सांगता आमी, चीफ मिनिस्टर हॅज फेल्ड हिमसेल्फ, एडमिनिस्ट्रेशन इज फेल, लॉ अँड ऑर्डर इज फेल. पुलिसांनी केअरफूल रावपाची गरज आसा. आनी तुमचेरूच फाल्यां तुमचेर उलटें येतलें म्हणून मागता ह्या टोटल गव्हर्नरान
म्हाका दिसता हे गव्हर्मेंट सस्पेंड करपाची गरज आसा आनी गव्हर्मेंटान टेकवर प्रेसिडेंट लावपाची इमिजिएट एक्शन जावपाची अशें म्हाका दिसता. जी आयज आमच्या मुरगांव बायणा वाठारांत जी आयज ही डकैती जी घडलेली आसा, जे आमचे सागर नायक म्हणटा तो बरोसो बिझनसमॅन, त्याच्या वांगडा रातचे जे मारण त्याच्या फॅमिली वांगडा जाल्लेलो आनी त्याच्या घरातले सोने म्हणटा कॅश म्हणटा ते चोरांनी हेल्लेले आसा. हेजेर म्हाजो ठाम निशेध आसा की हेंच्यांनी पुलिसान बेगीनच्या बेगीन हेजेर कितें तरी कारवाई करची आनी ते बेगीन त्या चोरांक हाडून तेंच्या हितून कस्टडीन बेगीन घालचे आनी लोकांक हितून हें करपाचें फियरलेस करपाचें. कित्याक लोकांक आतां भंय पडलेलो आसा. लोक जे भायर भोंवता घरान आसलेल्यांकूय भंय आहा आनी जे भायर आहा तेंकांय भंय आहा. आनी डॉक्टर जो आमचो CM आहा जो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तेजे कडेन एक तो सांगीत आसता लोकांक की भिवपाची गरज ना, पण आतां खऱ्यांनी लोकांक भिवपाची गरज आहा की आतां लोकांक घरान सुद्दां येवन लोक मारपाक लागलेले आसा आनी तेंचे पयशे व्हरपाक लागलेले आसा. देव बरें करूं.